नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. राष्ट्र पयली हे आपल्या सरकाराचे उदरगतीचे मॉडेल आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. रिझर्व्ह बँक आयज तांच्या चलन विशयक धोरण समितीच्या बसकेंत घेतिल्ल्या निर्णयाची घोशणा करतली. कर्मचारी भविश्य निधी संघटणेन चालू अर्थीक वर्सा आतांमेरेन 5 कोटीं परस चड दावे निकालात काडल्यात अशें कामगार आनी रोजगार मंत्री डॉ. मनसुख मांडवीय हांणी सांगलां. बांगलादेशांतल्या कांय दुश्ट लोकांनी शेख मुजीबुर रहमान हांचो राबितो नश्ट केल्ल्याचो भारतान खर निशेध उक्तायला आनी 9व्या आशियाई शिंयाळी 2025 खेळा सर्तीक आयज सावन चीनांतल्या हर्बिनात सुरवात जाता. आतां पुराय खबरो. राष्ट्र पयली हे आपल्या सरकाराच्या उदरगतीचे मॉडेल आसा जे तुश्टीकरणाचेर न्हय तर समाधानाचेर लक्ष केंद्रीत करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्पश्ट केलां. लोकांनी ह्या मॉडेलाची चांचणी केल्या, ती समजून घेतल्या आनी ताका तेंको दिला आनी ताका लागून तांणी तिसरे खेपे आपल्या सरकाराक जनादेश दिला अशें तांणी सांगलें. संसदेच्या दोनूय सभाघरांच्या जोड बसकेक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी केल्ल्या अभिभाशणाचेर दिल्ल्या उपकार प्रस्तावाक जाप दितना प्रधानमंत्री राज्यसभेत उलयताले. सबका साथ सबका विकास हे शासन मॉडेल काँग्रेस पक्ष अजूनय समजूंक शकले नात अशी टिका ह्या प्रधानमंत्र्यांनी काँग्रेसीचेर केली. काँग्रेसीन फटवणूक तुश्टीकरणाचे आदर्श आपणायला असो आरोप लेगीत तांणी केलो. आपल्या सरकारान कुशळटाय उदरगत, आर्थीक समावेश आनी उद्देगीकरणाक प्राधान्य दिलां अशें तांणी सांगलें. विकसनशील राष्ट्रापासून विकसीत राष्ट्रामेरेनचो प्रवास मुळाव्या सुविधांतल्या विकासांतल्यानूच वता. सरकार देशभरांतल्यो मुळाव्यो सुविधा घटमूट करपाचेर भर दिता अशें प्रधानमंत्री उलयले. मध्यम वर्ग भारताच्या उदरगतीच्या प्रवासाक चालना दिवपा खातीर आत्मविश्वासू आनी दृढनिश्चयी आसा अशें तांणी सांगलें. आयज तांच्यो आकांक्षा देशाच्या प्रगतीचो सगळ्यांत घटमूट बुन्याद आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे वेळार म्हळें. सुमार 5 वर्सांच्या अंतरा उपरांत व्याज दरांत 25 बेसीस पॉयंट कपात जावपाची व्यापक अपेक्षा आसतना रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडिया आयज तांच्या चलन विशयक धोरण समिती बसकेचो निर्णय जाहीर करतली. तांच्या पयले एमपीसीचे बसकेचे अध्यक्षपद सांबाळपी आरबीआयचे नवे गव्हर्नर संजय मल्होत्रा आयज सकाळीं 6 वांगड्यांच्या पॅनलाचो निर्णय जाहीर करतले. एमपीसीची 3 दिसांची बसका बुधवार सावन सुरू जाली. कोवीड महामारी आनी उपरांतच्या काळांत अर्थवेवस्थेक संकश्टांतल्यान भायर सरपाक मजत करपा खातीर आरबीआयन 2020 वर्सा रेपो दर 40 बेसीस पॉयंट उणो करून 4% केल्लो. पूण मे 2022 वर्सा बँकेन रशिया युक्रेन झुजाच्या फाटभुंयेर दर वाडोवपाचें चक्र सुरू केलें आनी मे 2023 वर्सा ते थांबयलें. कर्मचारी भविश्य निधी संघटणेन चालू अर्थीक वर्सा आतांमेरेन 5 कोटीं परस चड दावे निकालात काडल्यात. 2023-24 आर्थीक वर्सा 4.45 कोटी दावे काडल्यात अशें कामगार आनी रोजगार मंत्री डॉ. मनसुख मांडवीय हांणी काल सांगलें. संघटनेंत केल्ल्या सुदारणांक लागूनच इतल्या व्हड प्रमाणांत कागाळी सोडप शक्य जालें अशें तांणी सांगलें. कर्मचारी प्रॉव्हिडंट फंड ऑर्गनायझेशन आपल्या वांगड्यांक अखंड सेवा दिवपा खातीर तंत्रगिन्यानाचो वापर करता अशें डॉ. मनसुख मांडवीय हांणी हे वेळार सांगलें. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आनी ग्रीसचे विदेश वेव्हार मंत्री जॉर्ज गेरापेट्रिटीस हांणी काल नवी दिल्लींत द्विपक्षीय बसका घेतली. दोनूय फुडाऱ्यांनी द्विपक्षीय संबंदांचेर आपलें मत उक्तायलें. भारताक व्यापार, गुंतवणूक आनी तंत्रगिन्यान सहकार्य जाय अशें ह्या बसके वेळार डॉ. जयशंकर हांणी भारत-ग्रीस भागीदारीचें म्हत्व सांगतना म्हळें. दिल्ली विधानसभा वेंचणुकेची मतमेजणी फाल्यां जातली. ह्या मतमेजणी खातीरची सगळी तयारी पुराय जाल्या. 70 विधानसभा मतदारसंघाच्या फॉर्म 17C सयत वेंचणूक कागदपत्रांची छाननी पुराय जाल्या अशें दिल्लीच्यो मुखेल वेंचणूक अधिकारी आर. एलिस वाझ हांणी सांगलें. चवकशे वेळार वेंचणूक आयोगाचे केंद्रीय निरीक्षक, उमेदवार आनी तांचे एजंट तशेंच वेंचणूक अधिकारी हाजीर आशिल्ले अशें तांणी म्हळें. पडताळणी प्रक्रिये वेळार खंयच्याच उमेदवारान कसलीच कागाळ करूंक ना अशें तांणी सांगलें. आयोग आनी पुलीस अधिकाऱ्यांच्या कडक देखरेखी खाला इलेक्ट्रॉनिक मतदान यंत्रां ईव्हीएम स्ट्रॉंग रुमांत दवरल्यात. मतमेजणी खातीर दिल्लींतल्या 11 जिल्ल्यांनी 19 केंद्रां स्थापन केल्यात अशें तांणी सांगलें. मतमेजणी पर्यवेक्षक, मतमेजणी सहाय्यक, सूक्ष्म निरीक्षक, डेटा कर्मचारी आनी हेर कर्मचाऱ्यां सयत सुमार 12,000 कर्मचाऱ्यांक मतमेजणी प्रक्रिये खातीर प्रशिक्षीत करून तांकां मतमेजणी खातीर तैनात केल्यात अशें हे वेळार दिल्लीच्यो मुखेल वेंचणूक अधिकारी आर. एलिस वाझ हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह आनी अमेरिकेचे संरक्षण सचिव पीट हेग्सेथ हांणी काल दोनूय देशां मदल्या द्विपक्षीय संरक्षण सहकार्याचो नियाळ घेतलो.
दोन्ही फुडाऱ्यांनी फोनावरवीं चर्चा केली. ह्या वेळार राजनाथ सिंग हांणी हेक्सेथ हांकां अमेरिकेचे संरक्षण सचिव म्हणून नियुक्ती जाल्ल्या बद्दल तांकां परबीं भेटयली. दोन्ही फुडाऱ्यांनी द्विपक्षीय भागीदारीची ह्या वेळार तोखणाय केली आनी संरक्षण सहकार्य घटमूट करपाच्या तांच्या वचनबद्धतायेचेर उलोवप केलें. दोन्ही फुडाऱ्यांनी तंत्रगिन्यान सहकार्य, संरक्षण, उद्देगीक पुरवण, साखळी आनी जोड लश्करी सराव ह्या सारक्या क्षेत्रांमदीं एकठांय काम करपाचो निर्णय घेतलो. दोन्ही फुडाऱ्यांनी भारत आनी अमेरिका सरकारां मदल्या संरक्षण क्षेत्रांत नवनिर्माण आनी सहकार्य वाडोवपा खातीरूय मान्यताय दिली. दोन्ही देशां मदले स्टार्टअप्स, वेवसाय आनी शिक्षणीक संस्थां मदल्या सहकार्याकूय ह्या वेळार मान्यताय दिली. 2025 ते 2035 खातीरच्या द्विपक्षीय सहकार्याची रचना करपा खातीर संरक्षण सहकार्या खातीर एक व्यापक चौकट तयार करपाकूय भारत आनी अमेरिकेन ह्या वेळार मान्यताय दिली. बांगलादेशांतल्या कांय दुश्ट लोकांनी शेख मुजीबुर रहमान हांचो राबितो नश्ट केल्ल्याचो भारतान खर निशेध उक्तायला. बांगलादेश मुक्ती झुजाच्या व्हड नायकाचो राबितो मोडून उडोवप खेदजनक आसा अशें विदेश मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी खबराकारां कडेन उलयतना सांगलें. बंगाली अस्मिताये खातीर झुजलेल्या मुक्ती संग्रामाक म्हत्व दिवप्यांक हें घर बांगलादेशच्या राष्ट्रीय जाणीवे खातीर कितलें म्हत्वाचें आसा हें खबर आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. हे कृतीचो खर निशेध करचो अशें श्री जयस्वाल हांणी ह्या वेळार सांगलें. 9व्या आशियाई शिंयाळी 2025 खेळा सर्तीक आयज सांजे चीनांतल्या हार्बिनात सुरवात जाता. ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेमेरेन ते चलतले. ह्या वर्साच्या खेळां मदीं आशियाई देश आनी प्रदेशांचे सगळ्यांत व्हड इतिहासीक प्रतिनिधित्व आसतलें अशें खेळ आयोजक समितीचे उपमहासचीव आनी मुखेल म्हणयाऱ्यांनी काल सांगलें. उक्तावण सुवाळ्यांत आशियांतले 34 देश आनी प्रदेशांत प्रतिनिधी परेडांत वांटेकार जातले. ह्या सुवाळ्याची सगळी तयारी पुराय जाल्या अशेंय तांणी सांगलें. सरकारान उर्बा दिल्ल्या आशियाई शिंयाळी खेळा सर्तींत भारतीय पथकाच्या सहभागाक मान्यताय दिल्या. ह्या खेळां मदीं भारताचो 88 वांगड्यांचो पंगड वांटेकार जातलो. तातूंत 59 खेळगडे आनी 29 संघ अधिकारी आसतले. भारत आनी इंग्लंड पंगडा मदीं सुरू जाल्ल्या एकदिसाच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळां माळेंत काल नागपुरांत जाल्ल्या पयल्या खेळांत भारतान इंग्लंड पंगडाचेर 4 गड्यांनी जैत जोडलें. इंग्लंड पंगडान कुरबावलो जिखून पयली फलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो. इंग्लंड पंगडाक आपल्या डावांत 47.4 षटकांत 247 धांवड्योच करप शक्य जालें. जोस बटलर हाणें 52 जाल्यार जॅकॉब बेथेल हाणें 51 धांवड्यो केल्यो. भारताच्या हर्षित राणा हाणें बेसबरी गोलंदाजी करतना 3 गडे बाद केले. रवींद्र जडेजा हाणें 3 गडे बाद केले. उपरांत भारतान इंग्लंड पंगडान दिल्ले 248 धांवड्यांचे मोख 38.4 षटकांत हुंपले. शुभमन गिल हाणें अर्दशेकडो मारतना 87 धांवड्यो केल्यो. तशेंच श्रेयस अय्यर हाणें 59 आनी अक्षर पटेल हाणें 52 धांवड्यांचें योगदान दिलें. 3 खेळांच्या ह्या खेळा माळेंत भारतान 1-0 अशी आघाडी घेतल्या. दोन्ही पंगडां मदलो दुसरो खेळ आयतारा कटकात जातलो. इंडियन सुपर लीग फुटबॉल सर्तींत काल गोंयच्या जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमांत जाल्ल्या खेळांत FC गोवा पंगडान ओडिशा फुटबॉल क्लबाक 2-1 अशें हारयलें. ह्या जैताक लागून फुटबॉल क्लब गोवा 36 गूण मेळोवन दुसरे सुवातेर पावला. FC गोवा आपली फुडली मॅच 12 फेब्रुवारीक मुंबय सिटी फुटबॉल क्लबा आड खेळटलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. राष्ट्र पयलीं हें आपल्या सरकाराचे उदरगतीचें मॉडेल आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. रिझर्व्ह बँक आयज तांच्या चलनविशयक धोरण समितीच्या बसकेंत घेतिल्ल्या निर्णयाची घोशणा करतली. कर्मचारी भविश्य निधी संघटनेन चालू आर्थीक वर्सा आतांमेरेन 5 कोटी परस चड दावे निकालांत काडल्यात अशें कामगार आनी रोजगार मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी सांगलें. बांगलादेशांतल्या कांय दुश्ट लोकांनी शेख मुजीबुर रहमान हांचो राबितो नश्ट केल्ल्याचो भारतान खर निशेध उक्तायला. आनी 9व्या आशियाई शिंयाळी 2025 खेळा सर्तीक आयज सावन चीनांतल्या हार्बिनात सुरवात जाता. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपता. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 वरांचेर आयकपाक मेळटलें.